दुस्मानांक जेन्ना अपघात एक्सिडेंट जाता ताका कितें तरी पिडार रोग येता ताच्या घरांत कितें तरी वायट घडटा तेन्ना संवसारांतलीं चडशीं मनशां खुशाल जातात थोडीं उक्त्यान आपली खुशालकाय दाखयतात आनी उरलोलीं गुपीत संतोशान मुरगडतात ताका तिका अशें जावंक जाय आसलें देवान पळय आतां कशी ख्यास्त लायली अशें उलयतात आनी आमचे मदलीं थोडीं जाणां अशीं करता आसतलीं न्हय कित्याक आमी मनीस बरें केल्ल्यांचें आमी बरें उलयता आनी आमकां वायट केल्ल्यांचें आमी वायट मागता पूण आयच्या पयल्या वाचपांत सामुएलाच्या पुस्तकांतलें वाचप तें दावीद राजाची खबर सांगल्या साऊल इस्रायेलाचो पयलो राजा आसलो आनी तो दाविदाचेर जळटालो कित्याक जेन्ना इस्रायल परजेचे दुस्मान आनी तांचो फुडारी गोलायत झुजाक देंवलो तेन्ना दावीद साऊल राजाचे परवणगेन थंयसर वेता आनी एका फातरान ताका आड घालता ताची गोमटी कातरता आनी दुस्मानाक दाखयता आनी दुस्मान सगळे पळून वेतात इस्रायल परजेक जैत मेळ्ळें तेन्ना सगळीं इस्रायल परजा आनंदान मुरगडता आनी जेन्ना दावीद झुजा मळार तो फाटीं आयलो तेन्ना लोकांनी म्हणलें दावीद राजान 10,000 मारून उडयले साऊल राजान फकत 1,000 दुस्मानांक मारले हें आयकून साऊल राजा रागान पेट्टा ताका दाविदाची नसाय जाता हरशीं दावीद ताच्या घरा सेवा करतालो साऊलूक खुशालकाय भोगूंक जाय आसली म्हज्या एका मनशान आमच्या दुस्मानांक हारयलें ना साऊल राजा नसायेन नाटकायेन कुन्नडकायेन भरता आनी तो दाविदाचो जीव काडूंक सोदता आनी तशें ताणें फॉर्मणी मारलें आनी आपल्या पुताक जोनाथनाक सांगलेलें पूण जोनाथन आनी दावीद हे दोग बरे मोगाचे इश्ट आसले आनी जोनाथनान दाविदाक सांगलें म्हजो बापूय तुजो जीव काडूंक सोदता देखून तूं उक्त्यान भोवू नाका पयस लिपोवन राव मागीर येवन हांव तुका सांगतां आनी जोनाथनान आपल्या बापायक सगळें समजोवन सांगतच साऊल मातसो बदल्लो परत्यान दुस्मान आयले आनी हे फावटी साऊल राजा ताजो पूत जोनाथन आनी तांचे सगळे सैनीक झुजा मळार गेले आनी आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकलें थंयसर इस्रायल परजा हारली साऊल राजा मेलो आनी ताचे बरोबर ताचो पुतूय मेलो जेन्ना ही दुखाची खबर एकटो चाकर दाविदाक घेवन येता तेन्ना दावीद संतोशान मुरगटना तो रडता रडता दुखांनी रडता आनी आपल्याच उतरांनी तो एक गीत रचता साऊल ताचो दुस्मान मेला दावीद राजाक संतोश जावंक जाय आसलो ना तो रडता आनी आपल्या इश्टा जोनाथना खातीर तो रडता आनी म्हणटा कितलो तुवें म्हजो मोग केलो
एका अस्तुरे परस चड तुवें म्हजो मोग केलो अशें दावीद म्हणटा. हातूंतल्यान आमकां कितें शिकूंक मेळटा भावांनो आनी भयणीनो? बोगसाणें जें मागीर आमकां कितलेशा वर्सां उपरांत जेजून सांगलें, बोगसाणें बोगशियात तुमच्या दुस्मानाक. फकत आमी इश्टांचो मोग करता, इश्टांक बोगशिता, तें कोणूय करता, खंयच्याय धर्माचो लोक हें करता. पूण आमी आमकांच क्रिस्तांव म्हणटा, वयमू क्रिस्तांव. म्हज्या जिवितांत क्रिस्त आसा. क्रिस्त आनी हांव मेळून क्रिस्तांव जाता हांव. फकत गळ्यांत बेंतीन घाली, कुरीस घालो, इगोर्जेक गेली, मागणे रजार केले, नोवेनां केली, फेस्तां केली म्हणून कोण क्रिस्तांव जायना. कोण क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे जियेता, क्रिस्ताक गोवायकी दिता, तो वा ती खरो वा खरी क्रिस्तांव. आमी जेन्ना दुस्मानाक बोगशिना आनी तो राग आमी भितर घेवन बसता, तांतल्यान लुकसाण कोणाचें जाता? आमचेंच जाता. खंयच्याय दोतोराक तुमी एका बऱ्या दोतोराक वचून विचारात, जाच्या काळजांत राग आसा, बोगसाणें ना, नोसाय आसा, दुसऱ्या विशीं वांकडें तिंकडें चिंतप आसा, त्या मनशांची पिडा वेगळी बरी जायना. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक बोगशिता, आमकां भितरली पेकोवणी मेळटा. ही पेकोवणी चड गरजेची. जायते फावटी आमी थंय हांगा रेतेराक वेता, कुडीची पेकोवणी मेळपाक बरें आसा, बरें आसा. पूण फकत कुडीची पेकोवणी मेळ्ळी म्हणून पावना. कित्याक जेजूनी सयत जायतीं अजापां विजबितां केलीं. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें, जेजू खावंक जेवंक वेळ नासलो, लोक थंयसर येतालो. कित्याक येतालो तो लोक? कुडीची पेकोवणे खातीर. आनी थोडीं जाणां येतालीं तो कितें करता तें पळोवंक, आनी भोव थोडी ताची शिकवण आयकूंक येतालीं. पूण जांची पिडा रोग जेजून बरी केली, तांकां दुसरी पिडा येवंक ना. जाणें तांकां मरणांतले उठयले. लाजरसाक ताणें 3 दिसां उपरांत फोंडांतलो उठयलो. तो लाजरस परतून मरूंक ना, मेलो न्हय. म्हणटच कुडीची पेकोवणी आसा पळया, ती थोड्याच दिसांची आसता, गरजेची. कित्याक आमची कूड जर भलायकेंत आसा तेन्ना आमच्या मतीक शांती आसता. पूण कुडीचे पेकोवणे परस आमकां पेकोवणी जाय भितरली, इनर हिलींग. आनी ती आमकां असल्या रेतिरांनी मेळूंक शकता. कित्याक रेतेराक आमी येतोच आमी मागणें करता, आमची पातकां वळखून घेता, आनी आमचे पासत दुसरी मागतात. हाका लागून कुडीची पेकोवणी मेळटना आमकां भितरली पेकोवणी मेळटा. पूण आमी मागूंक जाय देवा लागीं पयलें भितरले पेकोवणे खातीर. सायबा, म्हज्या काळजांत राग भरला, म्हाका म्हज्या शेजाऱ्याक बोगसूंक जायना, कित्याक इतलें ताणें म्हाका वायट केलां आनी वायट करीत आसा. हांव ताका कसो म्हूण बोगसूं, तिका हांव कशी म्हूण बोगसूं? पूण जेजू म्हणटा, दुस्मानाक बोगशी. कुर्सार तावन मरतना जेजून कितें म्हणलें? बापा, ते कितें करतात तें तांकां खबर ना, तूं तांकां बोगशी म्हूण जेजून म्हणलें ना कुर्सार वळवळोन मरतना. जेजून फकत आमकां तोंडान शिकोवन दिवंक ना, जेजून आपल्या जिवितांतल्यान बोगसाणें आमकां शिकयलां. तर आमचो ट्रेडमार्क, क्रिस्तांवांचो ट्रेडमार्क कितें? बोगसाणें. आमी बोगसाण्याची मनशां. दुस्मानाक सयत आमी बोगसूंक तयार आसा. सिस्टर राणी आतां ती
सांत राणी मध्य प्रदेश भोपाल ह्या वाठारांत दुबळ्या लोकां मदें ती वावुरताली आनी ताका एका मनशान नसायेन बस स्टँडार जेन्ना ती उबी आसतना 50 फावटी चड सुरयेन तोपून तिचो जीव काडलो आनी ती सोंपली. पूण तोच मनीस आतां बदलला. कित्याक बदललो? सिस्टर राणी मारयेच्या घरच्यांनी, तिच्या भयणीन आनी तिच्या आवयन कोर्टींत येवन म्हणलें आमी ह्या मनशाक भोगशिता. आनी थंयसर आसल्या जुविजान तेन्ना कितें म्हणलें? तो अजाप जावन म्हणालो असली गजाल, असली उतरां फकत क्रिस्तांव मनशाच्या तोंडांतल्यानच येवंक शकतात. तांणी म्हणूंक जाता आसलें ताका मरणाची ख्यास्त दी, ताका मरासर बंदखणींत दवरा. ना, तें तांणी केलें ना. तांणी ताका भोगशिलो आनी आज तो जेजूचो शीस. 3 दिसां आदीं हांव पेपराचेर वाचतालो, ताणें म्हणलां क्रिस्तांव मनीसूच ह्या संवसारांत आज बरवसो दितात. आमी जाणा आमचे भोवारी कितल्योश्योच गजाली घडटात. फुडें कितें जातलें आमकां खबर ना. आमच्या देशांत कितें जातलें आमकां खबर ना. पूण आमी देवाचेर विस्वास दवरून आमच्या दुस्मानाक भोगसून तांचे पासत मागणें करून फुडें वचूंक आसा. ना तर जाल्यार आमी रेतेराक येवन कांय फायदो ना. रेतेराचो फळ आमच्या जिवितांतल्यान दिसूंक जाय. आमी म्हणटा ही गाय बरी. आदीं आमचो लोक गोरवां पोसतालो, आतां पोशिना, ती गजाल वेगळी. ही गाय बरी म्हणजे कितें? पळोवपाक बरी धाटी मोठी आसा, ती गाय बरी म्हणूंक जाता. ती कितलें दूद दिता, तें दूद कितलें रुचीक, हाचे वयल्यान आमी गायेचें मोल ठरयता न्ही. आमच्या भाटांनी आमच्या घरा लागीं माड आसात आनी आमी म्हणटा हो माड बरो. बरो माड म्हणजे कितें? खूब बरो मोठो आसा, ताचेर खूब चुडटां आसा, त्या माडाक आमी बरो माड म्हणटा. वा ज्या माडाक खूब नाल्ल जातात आनी नाल्ल बरे आसात आनी ताची कातली दाट आसा आनी ताका बरो रोस येता आनी तो रोस एकदम बरो रुचीक, कडी केली जाल्यार एकदम रुचीक जाता, तेन्ना आमी म्हणटा न्ही हो माड बरो. तर आमी बरीं केन्ना जाताल्या? बरें न्हेसलें, बरें शिकप आसा म्हूण आमी बरीं जाता. आमच्या जिवितांतल्यान आमकां पळोवन हेर धर्माच्या लोकांन म्हणूंक जाय ही मनशां आमचे परस वेगळीं. आमची वळख जावंक जाय हाताचेर आसल्या कुर्सा वयल्यान न्हय, आमच्या जिवितांतल्यान जावंक जाय. आमी वेगळीं मनशां जावंक जाय आनी आयची वाचपां आमकां जेजूची मनशां जावंक आपयता. आमीच ह्या संवसारांत आनी एक जेजू जावंक जाय. आमचो एकलो कोंकणी कवी म्हणटा जर क्रिस्ताचे शीस क्रिस्ता भाशेन वागते, जर क्रिस्ताचे शीस क्रिस्ता भाशेन वागते, आज आमकां पावला पावला क्रिस्तूच भेटते. पावला पावलाक आमकां क्रिस्तूच मेळटे. पूण आमकां आज क्रिस्त मेळटा वय? आमच्या वाड्यार गेल्यार आमकां कोण मेळटा? जुआंव मेळटा, जुआना मेळटा, पावलो मेळटा, पावलेन मेळटा, पास्को मेळटा, पास्केन मेळटा, कैतान मेळटा, कात्रेन मेळटा, सगळीं मेळटात. जेजू मेळटा वय? जेजू मेळूंक जाय आसलो. घराचेर खुरीस काडलो म्हणून तें घर क्रिस्तांव जायना. त्या घरांत रावपी मनशां आसात तांचें जिवीत क्रिस्ताचें जावंक जाय. तर ह्या पवित्र जाग्यार हांव म्हणटा, पवित्र जागो इतल्याकच म्हणटा
ह्या जाग्यार कितलोसोच लोक येता, रेतिराक येता, मागणें करता, आनी ज्या जाग्यार जेजूच्या नांवान मागणें जाता तो जागो पवित्र जाता. आनी जेजून सांगलां न्ही, जंयसर दोग वा तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाल्यात थंयसर हांव हाजीर आसां, आनी म्हज्या नांवान तुमी कितें मागशात तें तुमकां मेळ्ळें म्हूण बरवसो धरात. तर तोच जीवन जेजू हांगासर हाजीर आसा, आमचे मदें तो आसा. तर त्या जिवंत जेजूची शिकवण आमी आमची करुया. आमी पाटलाव करचो कोणाचो? ह्या राजकारणी मनशांचो न्हय. आमी पाटलाव करचो जेजूचो. तो आमचो फुडारी, ताचो आमी पाटलाव करता. जेन्ना आमी ताचो पाटलाव करता, आमचें जिवीत ताच्या जिविता भशेन जावंक जाय. तर तशें जावंक आमकां देवाची कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागुया.